आय टॅक्सी ओनर न्हू ते त्यांची ट्रान्सपोर्ट बसी आसा धाकटी बसी म्हणजे 30 सीटर 40 सीटर अशी ते सांगताले त्या भाशेन त्यांची बसी आसा आनी ते म्हणटा कितें की आमी एक कंप्लेन दिल्ली पयर आपल्याचेर पराग रायकार म्हणटा त्यांचो प्रेसिडेंट तो म्हणटा आपल्याचेर केस रजिस्टर केला कोलवा पुलीस स्टेशनान आनी आपल्यानी कंप्लेन दिल्ली तेजी तो इन्क्वायरी करपा आपल्या कंप्लेनीक कितें कितें जालां म्हणून तें विचारपा येयल्लो त्या कांय सांगलां तुवें जर कंप्लेन दिला ती लिगल एक्शन कितें आसा कायद्या कितें तूं एज पर युअर कंप्लेनीचें कितें आसा तें कायद्यान जातलें म्हणून सांगलां ताणें एग्री म्हणून तो हें करून तो गेला आमी सांगता कायद्याचेर लिगल एक्शन वॉट एवर कितें तुजी कंप्लेनी पळय तेजे फॅक्ट आसा इन्ग्रिडियंट कितें आसा त्या प्रमाणे आमी वील गो एज पर द कंप्लेन मुखार एक्शन घेतलें म्हणून सर हे दिसांनी खूब हे इशू जावपाक लागलो एवरी डे देर इज अ प्रॉब्लम कोलवा जावं खंयचे टॅक्सी करता टॅक्सीवाले आनी एग्रिगेटरवाले टॅक्सीवाले बसवाल्यांचे हें कितें आसा सोल्युशन आमची सायडीक आमी लॉ एंड ऑर्डर केन्नाच आमी हें करून दिवपाना आमी कन्सर्न पुलीस स्टेशन म्हाजी तर आसा मडगांव एरियेक जितली म्हाजी सब डिविजन हें आसा तांकां आमी सगळ्यांक सांगलां की कंप्लेन मेळना फुडें तुमी इमिजिएटली एक्ट जावपाचें आनी कायदेशीर कितें आसा तें करपाचें हांवें सगळें आमचे PIक सांगलां बाकीचे आमचे बीट ऑफिसर आसा तांकांय सांगलां सगळ्यांक सांगलां की तुमी आनी आमी लॉ एंड ऑर्डर कसोच हें जावपाक दिवपाना कायदेशीर एक्शन घेतले आज आमी हांगा आयिल्ले काल हांवें ते हाजेर अगेन्स्ट कंप्लेन दिल्ली योगेश गोवेकर डिक्सन वाज आनी अदर टॅक्सी ड्रायव्हर म्हणून आमी एक कंप्लेन दिल्ली मडगांव पुलीस पुलिसा कडेन आज आमी DYSP मेळ्ळे DYSP म्हाका आश्वासन दिल्या तांचे अगेन्स्ट आमी एक्शन घेतले त्या प्रमाणे तांणी म्हाका कंप्लेन रजिस्टर करून दिल्ली आसा तांच्या अगेन्स्ट म्हाका ते व्हडलेशे कायदे कळनात पण तांणी कंप्लेन रजिस्टर करून घेतिल्ली आसा पुलीस आपलें काम करतले म्हाका न्याय मेळिल्लो आसा फक्त हांव इतलेंच मागता पुलिसा कडेन परते जर आमचे ड्रायव्हर थंय हाका वतले पिकअपाक वतले आनी ड्रॉपाक वतले तेन्ना तांकां मातशी साथ दिवची दुसरें परते क्लॅरिफाय करपाक सोदता हांव हांगा एग्रिगेटर म्हणून येवना म्हजो एग्रिगेटर EV ड्रायव्हाचो ॲप म्हणून हांव हांगा येवना हांव आयिल्लो हांकां मदत करपाक एज अ सोशल वर्कर तांच्यो स्वताच्यो एकल्याल्यो गाडयो आसात ते कोणाच्या अंडर बिजनस करनात किंवा कोणाच्या प्रायवेट ॲपाचेरय बिजनस करनात तांणी बेश्टेच ते आनी खंयचे ॲपाची नांवां घेतिल्लीं आसात ते बाबडे इंडिविज्युअल धंदो करतात हाजे स्वताच्यो बसीस आसात तो इंडिविज्युअल धंदो करता मोजेसाचे स्वताच्यो बसीस आसा टॅक्सी आसा तो स्वताचो धंदो करता इवन हे जे सामान्य ड्रायव्हर आसात तांचे कडेन आपल्याल्यो स्वताच्यो सिंगल व्हेहिकल आसा कदाचित कोणा कडेन 2 व्हेहिकल आसतल्यो आनी तांचे कस्टमर कशे बांदिल्ले आसात